कसलेच बंधन ना, कोडाचे बी आम्ही कांयच अजून हे ड्रेस कोडाचे कसलेच बंधन आम्ही दिल्लेलें ना. आमची 8 जाणांची कमिटी आसा, आमी डिसिजन घेतले आनी आमी कितें करता, कोणाक हो असलो फेक न्यूज घालप हो बरोबर न्हू. म्हाका तरी दिसना की सोशल मिडियाचेर हो जो न्यूज व्हायरल करप आनी थंय देव बोडगेश्वर संबंधी ही गोष्ट म्हाका तरी खुबशी खटकली. बोडगेश्वर देवस्थानात ड्रेस कोड लागू झाला. सोशल मीडियाचेर गाजपी त्या व्हायरल फोटोचे खरे सत्य कितें जाणून घेऊयात. म्हापशेच्या फामाद श्री देव बोडगेश्वर देवस्थानाच्या ड्रेस कोडाविषयी सध्या सोशल मीडियाचेर एक पोस्ट व्हड प्रमाणात व्हायरल जाता. पूण ही खबर पुरायपणान फट असून भाविकांनी असल्या खोट्या प्रचाराक बळी पडचे न्ही अशें आव्हान देवस्थान समितीन केला. देवस्थानाच्या प्रेसिडेंटान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण देवस्थानान येवपी लोकां खातीर कसलोच ड्रेस कोड लागू करपाचो निर्णय समितीन घेवंक ना. सोशल मीडियाचेर व्हायरल जावपी पोस्टाचो आनी देवस्थानाच्या प्रशासनाचो कसलोच संबंध नाशिल्ल्याचें तांणी नमूद केला. त्याच प्रमाण ती ऑफिशियल नोटीस नाशिल्ल्यान लोकांनी खात्री करनासतना अशी पत्रकां शेअर करची न्ही अशी मागणी तांणी केल्या. म्हाका सकाळी असोच आमचो सेक्रेटरी आहा पळय सुशांत गांव, तेणी म्हाका हें धाडलो की असो असो ड्रेस कोडाचो सगळे सोशल हेचेर हें जाला म्हणून, मिडियाचेर व्हायरल जाला म्हणून. तेन्ना हांव व्हेरीफाय केलें, बाबा एक कोणी हें केलां तें आमकां काय अजून कळोना. पण अशें आमी असलो जो हें आसा पळय थंय पोस्ट मारला म्हणटा तुमी, आमी तें पळोवना पोस्ट, हांव वचोना अजून थंयसर. पोस्ट मारलो सुद्दां जाल्यार आमी काडटले तें. पयलो प्रश्न म्हणजे आमी काय आमचे जे मॅनेजींग कमिटी आहा पळय ते आमच्या मिटिंगेन असलो काय विशय येवना आनी आमी ह्या संबंधीन कसलोच हें करूं ना. आनी जर तुमी आतां तुवें म्हाज्या नजरेक हाडलें की तो पोस्ट हें केला म्हणून, थंय मारला म्हणून, असो जर पोस्ट कोणी मारला आसत जाल्यार तो आमी काडटले. कित्याक आमचे कमिटी डिसिजन कांयच ना आनी असलो आमी ड्रेस कोडाचो डिसिजन घेवकूय ना आनी थंय आमी पोस्टूय मारूंक ना. हें तुमकां म्हणजे क्लियर कट सांगता. कारण हें आमचें देवूळ आसा पळय तें आमचो राखणदार. आमी असले डिसिजन अजून काय घेवना. आमी फुडें विचार करूंक शकता, पण आतांचो हो कोणी फेक न्यूज घातलेलो आसा, म्हाका दिसता की असो न्यूज कोणी घातलेलो आसा पळय हेंचेर कितें तरी हें जावचें. कारण बरोबर ना. कमिटी आसा, प्रेसिडेंट आहा, सेक्रेटरी आहा, एटर्नी आहा, ट्रेजरर आसा, आमची 8 जाणांची कमिटी आसा. आमी डिसिजन घेतले आनी आमी कितें करता, कोणाक हो असलो फेक न्यूज घालप हो बरोबर न्हू. म्हाका तरी दिसना की बरोबर कांय गोश्टी करतात म्हणून, कोण तरी आसतलें. कारण अनलेस मॅनेजींग कमिटी डिसायड्स केल्या असलो सोशल मिडियाचेर हो जो न्यूज व्हायरल करप आनी थंय देव बोडगेश्वर संबंधी ही गोश्ट म्हाका तरी खुबशी खटकली. त्या बरोबर हांवें ताबडतोब इन्क्वायरी केलें आनी हांवें ताबडतोब आमचो रिपोर्टर आसा पळय झरमेकर तोय म्हाका सांगतलो की तूं मातशें एक न्यूज दी. हांवें म्हणलें न्यूज कित्याक, हांवें ताका सांगलें की आमी असो डिसिजन घेवना, तूं म्हटलें सोमतोच न्यूज हें कर म्हटलें, दी म्हटलें. आनी त्या प्रमाणे रिपोर्टर आसा पळय झरमेकर आसा पळय तेणें ऑलरेडी हो न्यूज दिल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसा की आमी असलो डिसिजन घेवकूच ना. पण म्हाका एक वायट दिसता की कमिटी खबर नासतना अशें सोशल मिडियाचेर व्हायरल करप असो न्यूज हो तरी बरोबर गोश्ट दिसोना म्हाका. कारण कोणाक जर न्यूज असो हें करपाचो आसा काय तेतून कितें जाता की कमिटीचें नांव बदनाम जाता. आमी असो डिसिजन घेवना. कारण काही गोश्टी कोणी तरी आतां तुमी म्हटलें लक्ष्मी नारायणाच्या देवळान घातलें तें तेंचें डिसिजन आसा, तें आमी तेजेर कांय हें करूंक शकना, कमेंट्स करूंक ना. आमच्या देवळाचेर आमी कमेंट्स करतले कारण आमी डिसिजन घेवना. आनी हो हांव भाविकांकूय सांगूंक सोदता, आमचे महाजना तांकां सांगूंक सोदता की हो डिसिजन कमिटीचो न्हू आनी कोणी तरी मुद्दाम म्हणून तो फेक न्यूज घातलेलो आसा आनी त्या खातीर कसलेच बंधन ना. कोडाचे बी आमी कांयच अजून हे ड्रेस कोडाचे कसलेच बंधन आमी दिल्लेलें ना. हे तुमी म्हाका दिसता तुमच्या मिडिया तर्फे तुमी प्रसारीत करचे आनी देव बोडगेश्वर कमिटीचें नांवूय पेड्ड्यार करपाक जायना असो म्हाका तरी मनानसून हें आसा. तेन्ना तुमी एक न्यूज स्प्रेड करचो. तुमकां दिसता की कोणे तरी नांव बदनाम करपा खातीर अशें केलां कितें? आसूंक शकता, आमकां कांय खबर ना कोणी केलां तें. पूण असो डिसिजन जाला तुमचो ना? ना, आमी डिसिजन आमी मिटिंगेन कसलो डिसिजन येवकूच ना, केन्नाच येवना. अशा बद्दल केन्ना मिटींग तरी जाली? मिटींग सुद्दां जावना आमची. आमी केन्ना डिसिजनूय घेवना हो आनी हो विशयूय घेवना. कित्याक आमचें कशें आसता, जेन्ना आमची मिटींग आसता पळय तेन्ना आमी थंय हें घालता, एजेंडा घालता, कितें एजेंडान आमचो नाच आनी आमी डिसिजनूय घेवना आनी मिटींग जात्रा जावन आमची एकूच मिटींग जाल्या त्या नंतर आमी घेवकूच ना कसलें डिसिजन. म्हाका तरी दिसता की अशें न्यूज स्प्रेड करचें न्हू
कारण मागीर कितें आसता भावीक आसता भायरसून येता आनी कितें आसता तेंचेर मागीर परिणाम जाता ड्रेस कोड म्हटलें की. आनी आमचें देवूळ आसा पळय ते बाकीच्या देवळा भशेन ना. आमचें देवूळ चवशी वाटेन ओपन देवूळ आहा आनी सगळ्या सायडसून एंट्री आहा. आनी आमचें देवस्थान म्हणजे राखणदार, थंय आमचें कसलें बंधन आसूंक जाय अशें तरी म्हाका तरी दिसना. त्या हेचेर आमी विचार करूंक शकता. आमी कमिटीन डिसिजन घेतल्या शिवाय कांय उलोवंक शकना.